तुमचे संगत हांव आसा सदां काल आमकां बरवोस दिल्लो आमच्या जिवितांत नवो आमकां विश्वास दिवचो आमकां परत ताचे संगे लागीं व्हरचो आमचो जेजू ह्या सोंड्यार पर आमचे संगे आसा आमचे संगत जायते मनशां आसात आमचे संगत जायते इश्ट आसात पूण खरी एकलो आमकां सांगता आमकां ताचे संगत दवरचो एकलो मात्र आसा आमचो जेजू आनी तो यादगार ताचे पवित्र रूप घेवन आमचे संस्कार आसा ह्या सुमयात आमचो सुमी आमचो सोडवणदार आमचे भड आमचो आश्रम वळखून घेवया आनी बात करून ताका आमी आराधन करया आनी गावया स्वातीक जेजू तूं आमचो आश्रम स्वातीक जेजू तूं आमचो आश्रम तुजे बिना को आमकां दुसरो स्वातीक जेजू तूं आमचो आश्रम तुजे बिना को आमकां दुसरो सौम्या जेजू तूं गवळी वरो कोणसामच्या जिणेचो एक स्तारो सौम्या जेजू तूं गवळी वरो कोणसामचे जिणेचो एक स्तारो जेजू मोगा
मुगाळ भावांनी भयणी, ह्या पवित्र अल्तरार सोम्या मुखार आमी आसाव. सोम्या सांगता ताचो सांगत जोडूंक, ताची कृपा जोडूंक, ताचे संगी एक जावंक, ताचे पवित्र बेसांव जोडूंक आमी हांगासर आयल्या. ह्या वक्ता आमकां समी ह्या सोम्याक समर्पिया. भायर यथेश्ट पावस जायत्या जाणांक येवंक जावना, पूण आमी त्या सोम्याचेर मोग दवरलो. त्या सोम्याक मेळोवंक, सोम्या सांगता वेळ करसूंक आमी आयल्या, ताका आराधन करूंक आमी आयल्या. जाय की हो वेळ सोमी आमकां ताच्या कृपेन भरता. आमी दाखयल्या मोगाक तसो सोमी ताचो मोग आमकां दाखयता आनी ह्या आराधना वेळार ताचे बेसांव आमकां दिता. देखून ह्या वेळार सोम्याक आमी आराधन करता आसतना ह्या पयल्या सुवातेर जें कितें आमी मागोवंक आसा, आमच्यो विनवण्यो कितें आसात, आमची मागणी कितें आसा, आमची आशा कितें आसा, त्या पयल्या सुवातेर साक्रामेंतांतल्या ह्या सोम्या हुजीर आमी समर्पया. त्या सोम्याक आमी भेटोवया, कित्याक तो सोमी आमकां हर एकल्यांक आयकता. तो सोमी आमची मागणी स्विकार करता आनी तसो सोमी आमचेर बेसांव घालता. ह्या पयल्या सुवातेर ताका आमी आराधन करच्या वक्ता सगळे आमचे विनवणी ताका समर्पया. जावंक पुरो कुटाम, जावंक पुरो आमचे कश्ट, जावंक पुरो पिडा शिडा, जावंक पुरो आमकां दोसचे नाना रितीचे समस्ये अवगुण ते सोम्याक समर्पया आनी पुर्त्या मापान सोम्याक आमी आराधन करच्याक आमकां समी तयार करया. आमची जबाब, जेजू हांव तुका आराधन करता. जेजू हांव तुका आराधन करता. जेजू जिविताच्या उंड्या, जेजू हांव तुका आराधन करता. आमच्या सडवंदरा, जेजू हांव तुका आराधन करता. आमच्या जीवदाधारा, जेजू हांव तुका आराधन करता. खऱ्या उजवाडा, जेजू हांव तुका आराधन करता. आमच्या इश्टा, जेजू हांव तुका आराधन करता. आमच्या गवळ्या, जेजू हांव तुका आराधन करता. आमकां शांती दिवच्या, जेजू हांव तुका आराधन करता. आमकां समाधान दिवच्या, जेजू हांव तुका आराधन करता. आमकां भलायकी दिवच्या, जेजू हांव तुका आराधन करता. आमकां राखून व्हरच्या, जेजू हांव तुका आराधन करता. आमकां बेसांव दिवच्या, जेजू हांव तुका आराधन करता. आमचो हात धरून सांबाळून व्हरच्या, जेजू हांव तुका आराधन करता. आमकां पटलून धरच्या, जेजू हांव तुका आराधन करता. आमकां आरावन धरच्या, जेजू हांव तुका आराधन करता. आमकां काकूट दाखोवच्या, जेजू हांव तुका आराधन करता. आमची फातकां बोगसूच्या, जेजू हांव तुका आराधन करता. आमच्या मोतीक समाधान दिवच्या, जेजू हांव तुका आराधन करता. भावा भयणी मध्ये राजी संधान हाडच्या, जेजू हांव तुका आराधन करता. तुझ्या उतरांनी आमकां बळवंत करच्या, जेजू हांव तुका आराधन करता. आमकां आराधन करूंक आसो आमचो जेजू. आमी प्रणिपात करूंक आसो आमचो जेजू. आमी नमस्कार करूंक आसो जेजू. आमचे समकारस आसा. आमी म्हणया जेजू हांव तुका आराधन करता. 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 आमच्या राया, जेजू हांव तुका आराधन करता. आमच्या बळवंता, जेजू हांव तुका आराधन करता. आमच्या राखणदारा, जेजू हांव तुका आराधन आमच्या करता. सांभाळणारा, जेजू हांव तुका आराधन करता. बापाच्या एकल्या स्पुता, जेजू हांव तुका आराधन करता. पवित्र आत्म्याक बसायिल्ल्या, जेजू हांव तुका आराधन करता. आमचे कष्ट संकस्ट निवारूच्या, जेजू हांव तुका आराधन करता. आमच्या मागण्यांक खाण दिवच्या, जेजू हांव तुका आराधन करता. एकसरपणा वेळार सांगात दिवच्या, जेजू हांव तुका आराधन करता. हेरांनी अन्याय केल्ल्या वेळार आमकां जेजू जेजू हांव तुका आराधन करता. आमच्या जिवितांत हर एक रितीन बेसांवांनी भरच्या. जेजू हांव तुका आराधन करता. त्या सुसुम्याक आमी आराधन करया आनी परत गावया. जेजू मोगळा आराधन करता.
बसया. मोगाळ भावा आनी भयणी, ह्या पवित्र घडये आमकां सोम्यान हांगासर आपूण हाडलां. आनी ह्या वेळार आमी समजून घेवया, सोम्यान आमकां आपोवन हाडलां, सोम्यान आमकां हो वेळ फावो केला. गेल्या त्या हप्त्यांत आमी हांगासर आयिल्ले हांव सोम्याक आमी आराधन केल्लें, ताची आमी स्तुती केली. परत त्याच सोम्या मुखार ताचें आराधन करता आसतना त्या सोम्याक आमी महिमा दिवया, त्या सोम्याची आमी स्तुती गावया. किर्तन 130:8 दाविदाची उतरां, दावीद रायाची उतरां ह्या परी आसात. सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दितां, तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायतां, तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडतां, तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासत तुज्या नांवाक हांव अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. मोगचनो दावीद रायाक त्यास आमच्या देवाचें बरेंपण अनुभव करूंक मेळ्ळें. त्या दावीद रायाक सोम्यातावन बळ मेळ्ळें, त्या दावीद रायाक सोम्यातावन आदार मेळ्ळो. देखून ताणें सगळ्या काळजान त्यास सोम्याक ताणें आराधन केलें, वंदिलें, स्तुती गायली, किर्तनां गायलीं. एकच कारण तो म्हणटा, सोम्याचें विश्वासीपण, देवाचो मोग. आमी हर एकली हांगासर आसली त्यास सोम्याचो मोग अनुभव केल्ली. आमी हांगासर आसा त्यास सोम्याचें विश्वासीपण आमी अनुभव केल्ली. आमी हांगासर आसा त्यास सोम्याचें बेसांवां अनुभव केल्लीं. देखून दावीद राय म्हणटा, हांव सोम्या मुखार सरपडटां. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मुंदरून तो म्हणटा, तुजें नांव आनी तुजें उतर सगळां प्रास वर्तें केलां, तुजें नांव आनी तुजें उतर सगळां प्रास वर्तें केलां. मोगळ भावां आनी भयणी, आमकां हर एकल्यांक सुडका दिवचें, बळ दिवचें, आदार दिवचें एक नांव आसा, सोम्याचें नांव. आनी तें नांव हर एकली तें नांव आयकतना दिंब्यांनी पडटात, सरपडटात, आराधन करतात आनी आमी गूण जाता. आनी दावीद राय मुंदरून म्हणटा, हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिली आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलें. संवसाराचे सर्व राय तुजी स्तुती करूं, कित्याक तुज्या तोंडांतलें उतरां तांणी आयकल्यांत. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मोगाळ भावां आनी भयणी, आमी हर एकली हांगासर ह्या दावीद रायाचीं उतरां आज आमी आमचीं करूंक जाय. कित्याक त्या दावीद राया बरी आमी सोम्याचें बरेंपण स्विकार केलां. त्या दावीद रायान उलो मारिल्ले बरी आमी त्याच सोम्याक उलो मारया आनी अर्गां दिवया, उपकार ताचे आमी आठोवया. कित्याक ताका आमी होगळसितना ताका आमी लागीं सरता, ताची आमी महिमा गायतना आमी सोम्या तें एक व्हरता. सोम्याक आमी आराधन करतना सोम्या संगी आमी एक जाता. तर हो वेळ सोम्याक आमी आराधन करून, स्तुती करून ताणें केल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिवचो. देखून ह्यो वेळ सोम्याक आमी स्तुती करया, आराधन करया, वंदिया आनी वाखाणया. आमची जावा अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्यांची जू. अर्गां तुका सोम्यांची सू. आमकां बरी भलायकी दिल्ल्याक, अर्गां तुका सोम्यांची सू. आमकां तुज्या बेसांवांनी बरयल्ल्याक, अर्गां होगळाप तुका वायटा विघ्नांतले राखण वेल्ल्याक, अर्गां होगळाप तुका सोम्यांची सू. कश्टांत आदार दिल्ल्याक, अर्गां होगळाप तुका सोम्यांची सू. कुटुंबाच्या जिवितांत सांगात दिल्ल्याक, अर्गां होगळाप तुका सोम्यांची सू. आमच्या भाव भयणींनी आमकां मोस करून आमचे तोंड पयस वेतना तुवें आमकां तुजो सांगात दिल्ल्याक, अर्गां होगळाप तुका सोम्यांची सू. उंड्या रुपार आमच्या काळजांत आयिल्ल्याक, अर्गां होगळाप तुका सोम्यांची सू. मिसा वेळार तुज्या उतरांनी आमकां प्रेरण दिल्ल्याक, अर्गां होगळाप तुका सोम्यांची सू. नवें जिवीत जियोंक आमकां आपोवणें दिल्ल्याक, अर्गां होगळाप तुका सोम्यांची. मोरये मायक आमची माय कर्ण फावो केल्ल्याक, अर्गां होगळाप तुका सोम्यांची सू.
हो वेळ तुका आराधन करूंक फावो केल्ल्याक अर्गाणी होगळप तुका सम्या जिसू तुझे नाव उसारूंक आमकां फावो केल्ल्याक अर्गाणी होगळप तुका सम्या जिसू आमकां उलोवची सकत दिल्ल्याक अर्गाणी होगळप तुका सम्या जिसू आमकां आयकोवची सकत दिल्ल्याक अर्गाणी होगळप तुका सम्या जिसू आमकां समजोवची सकत दिल्ल्याक अर्गाणी होगळप तुका सम्या जिसू आमकां कुटाम दिल्ल्याक अर्गाणी होगळप तुका सम्या आमकां जिसू घराणें दिल्ल्याक अर्गाणी होगळप तुका सम्या जिसू आमकां दिसपडतो ग्रास दिल्ल्याक अर्गाणी होगळप तुका सम्या जिसू भुरग्यां बाळांचें देणें फावो केल्ल्याक अर्गाणी होगळप तुका सम्या जिसू बरो पथी दिल्ल्याक अर्गाणी होगळप तुका सुमिया बरी पथीन दिल्ल्याक अर्गाणी होगळप तुका सम्या बरी जिसू भुरगीं फावो केल्ल्याक अर्गाणी होगळप तुका सम्या कुटुंबांतल्यांक हर एकल्यांक बरो फुडार फावो केल्ल्याक अर्गाणी होगळप तुका सम्या आमची जिसू मागणी आयकल्ल्याक अर्गाणी होगळप तुका सम्या जिसू आमचे ते सदांच राहुल्ल्याक अर्गाणी अर्गाणी होगळप तुका सम्या जिसू मुगाळ भाव आनी भयणी हे आमी गीत गायत आसतना आमकां राखल्ल्या सोम्याक गीत गावन ताका आमी वंदन करता आसतना आमकां सोम्यान खंयच्या रितीन राखलां सांबाळलां त्या खातीर ताका आमी अर्गां दिवया कित्याक आमकां हर एकल्यांक सांबाळचो जेजू आमकां जायत्यांनी आमच्या कुटुंबाच्यांनी म्हणलां हांव आसां तुका कितले कश्ट जाल्यार वडना तुज्या सांगात हांव आसां पूण थोडे फावटी ती नाच जाल्यांत जायत्यांनी प्रॉमिस केल्लें आसा बसावणी दिल्ली आसा पूण तांणी ती मोडल्या जावयेत पूण आमचो सुमी ताणें दिल्लें तें उतर तो केदींच मोडिना देखून तेच आमी सुम्याक हरसिया आनी गावया हें गीत अनुदिना नन्ना ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ಯಾಕಂತರ ಮುಖಾಂತರ ಸೌಮ್ಯ ಕमी अर्घ दिव्या हरी एका वेळा हरी एका काळा आमच्या मेटा मेटाने सौम्यान आमकां आदार दिला ताका आमी वंदुया आनी गावया हें गीत ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಅಣಮನಳವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ आमकां श्वास दिला बरें वातावरण दिला आनी आमच्या सोम्याक आमी अर्घ दिवया आनी गावया सोम्या ಅನುದಿನವೂ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವರೇ ನೀಡಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಬರೆಯ ನೀಡಿರುವೆ ಅನುದಿನವೂ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವರೇ ನೀಡಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಬರೆಯ ನೀಡಿರುವೆ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जायते फावटी आमी पैन करता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे काडून आमचे पैन आरंभ करता आनी आमचे पैन त्या सोम्यान बेसावान भरला राखण ताणें वेला आमकां हर एका वेळार त्याच सोम्यान आमच्या मतीक समजोवणी दिल्या बरें कितें वायट कितें सत कितें समजोवंक ताणें आमकां समजोवणी फावो केल्ल्या खातीर अर्घ ताका आमी दिवया आनी गावया पायानंदली ಕಾದಿರುವೆ ಅರಿವು ನನಗೆ ನೀಡುತ್ತೆ ಅನುದಿನದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಅರಿವ ನೀಡಿ ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ಅನುದಿನದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಅರಿವ ನೀಡಿ ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ
येसु रक्षक वंदन देवा येसु देवा वंदन राजा येसु रक्षक आमच्या जिवितांत आमकां बळ दिवचो आमकां सखत दिवचो आमचो स्वामी आमकां हर एकल्यांक विशेव जाय आमी हर एकली वावर करता आमकां पुरो आसतना आसा आमकां विशेव दिवचो स्वाम्यान देखून ताणें म्हळें येया मुझे सरशी सोमेश तुम्ही कष्ट केल्यानो आनी वजन वावे केल्यानो हांव तुमकां विशेव दिता तो स्वामी आमकां विशेव दिता आमकां ताचें बळ दिता आमचे मिसांव करूंक आदार दिता आनी ह्या स्वाम्याक आमी वंदी आनी गावया ಅನುದಿನವೂ ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲೂ ದೇವನಿ ಕಾದಿರುವೆ ಕ್ಷಣವು ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ ಅನುದಿನವೂ ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲೂ ದೇವನಿ ಕಾದಿರುವೆ ಕ್ಷಣವು ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ ವಂದನೆ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ वंदन देवा येसु देवा वंदन राजा येसु राजा आपल्या इष्टाप्रास जीव दिवचे प्रास वर्तो मोग दुसरो ना म्हणले सुमियान आनी वय खुर्सार ताणें आपणाचो जीव आमचे खातीर वोपोन दिलो आनी ताणें तसो मोग आमकां दाखयलो हर एका वेळार आमची पदकां मुगसून आमकां राजी करून तसो सोम्यान तसो मोग आमकां ताणें दाखयल्या सांबाळून म्हणटा म्हाका बळ दितले सोमे सर्व संगती करूंक साध्य तर त्या सोम्यान आमचो मोग केल्ले बरी आमी एकामेकाचो मोग करूंक आनी त्या मोगाक जियोंक ताणें आपोण दिला आसता त्याचो आमच्या मोगाक आमी वंदया आनी गावया जीवनेडी प्रेमातोरी ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ತೋರಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ತೋರಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ ವಂದನೆ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ वंदन देवा येसु देवा वंदन राजा येसु राजा हालेलुया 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 आलु राजा वंदन देवा येसु देवा वंदन राजा येसु राजा वंदन देवा येसु देवा वंदन राजा येसु राजा हालेलुया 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 Praise you Jesus, thank you Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. देवाचे उतर आयकोवच्याक आमी उबी रावया आयतारा फांत्या फरार उजवाडचे आदीं मगदेलाची मोरी फोंडासरची आयली थंय समाधीच्या तोंडाक दवरलेली शिळा फाटीं लोळयलेली तिणें पळयली तवळ ती सिमांव पेद्रू आनी जेजूक मोगासो जावन आसल्या शिसांक धांवून येवन म्हणाली सोम्याक पोंडांतलो खाट व्हेला आनी ताका खंय दवरला म्हूण आमी नेनाव तेदुआ पेद्रू आनी तो आनेकलो शिस समाधीसरशी भायर सरन गेले ते दोगी दावांत गेले पूण तो आनेकलो शिस पेद्रू प्रास बेगीन पावलो ताणें बागवून तीन पळयतना धरणीर पडलेलीं सणाचीं वस्त्रां ताका दिसलीं पूण तो भितर गेलो ना
ताच्या फाटल्यान शिमो पेद्रू येवन सीदा समादेशी भितर रिगलो. थंय ताणें धरणीर आसलेली सनाचीं वस्त्रां देखलीं. पूण जेजूच्या मस्तकार रेवडायलेलो तुवालो त्या सनाच्या वस्त्रां सांगाता नासतना वरे विंगड दवरलेलो ताका दिसलो. तेदुआ समादेशी पयलेलो पावलो तो आनीक शीस भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी सत मानलें. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्तान. आमी बसया. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज आमी एक फेस्त आचरण करता. कोणाचें फेस्त? एका स्त्रियेचें फेस्त. आनी ती स्त्री आसा मागदेलाची मरी. सांलुकाच्या वांजेलांत 7व्या अध्यायांत आमकां थंयसर वाचूंक मेळटा 7 देवसार तिचे तावन धांवडायिल्ले म्हणून. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे 7 जावन आसा संपूर्ण. देखून एक आमकां देवशास्त्री सांगतात कितें म्हळ्यार सोमयान तिका संपूर्ण रितीन गूण केले म्हणून. संपूर्ण रितीन बरें केलें. आनी सोमया तावन बरेंपण आपणायिल्ली ती सोमयाच्या मोगांतच रावली. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमी आतां जियोवचो काळ मोबायलाचो काळ. एका बोटांत सगळें आसा. एक बोट आमी दामल्यार पुरो आमकां कितें जाय तें सगळें आमकां मेळटा. जानवाय मेळटा, माहेत मेळटा, हर एक संगती आमकां मेळटा. एकली बरी नाचपी नाशिल्ली आनी तिचें नांव क्रिश्चियन वॉट्सकिन म्हणून. पळोवंक बारीक सोबीत. तिणें नाचतना हर एक लोक नाचतालो. ती जल्माल्ली क्रिस्तांव कुटुंबांत. पूण ती वाडटा आसतना तिणें देवाक सांडलें. ती म्हणाली, देव म्हाका दिश्टेक पडना, देवाक हांवें पळोवंक ना, देखून देव ना. तिचें जिवीत मुखार सरलें. तरणाटपणाच्या प्रायेरी एका चलयाच्या मोगार पडली आनी ताचे सांगता संबंद दवरलो. तिची जिणी संवसाराच्या कुशालकायेची जाली. संवसारान दिवचें सूख तिणें अणभोग केलें, संतोशान जियेली. आमच्या मालगड्यांची एक सांगणी आसा, देव जायती दोरी लांब सोडता पूण एक दीस ती दोरी वण धरता. आनी ती दोरी वण धरतना न्ही जाय की आर्न जाता. आनी तिच्या जिवितांत ती तशें जालें. मोग केल्लो तो तरणाटो चलो तिका सोडून गेलो आनी 26 एक दोको तो बसलो तर आनी एक दोको तिका बसलो. आपणाच्या जिविताच्या तरणाटपणान 26 वर्सां प्राय भरतना ती डान्स करतना कोसळून पडली. आस्पत्रेक व्हेलें आनी पळयतना तिका कॅन्सराची पिडा. आनी त्या कॅन्सराची पिडा तिका ती आयकत आसतना तिणें पयलें बोव मारलें त्या सोम्याक. तो व्हड म्हणसर संवसाराच्या कुशालकायेंत आसली ती पिडा येतना सोम्याक तिणें बोब मारलें. पूण तिणें मागणें केल्लें एक विशेश. तिणें ती एकच म्हणाली, देवा म्हाका तुका पळोवंक जाय. तूं म्हाका गूण करना जाल्यार वडना, म्हाका पळोवंक जाय. आनी तिच्या जिवितांत कितें जालें? थोड्या तेंपानीच तिका एका मिसाच्या बलिदानाक आपोवन व्हेलें आनी थंयसर सोम्याक तिणें येवकरिस्तांत स्विकार केलें. आनी येवकरिस्तांतल्या सोम्याक तिका पळयतना त्या सोम्यान ताचें दर्शन तिका फावो केलें. आनी ताच्या उपरांत ती मिसाचें बलिदान जाल्या उपरांत टेस्ट करूंक आस्पत्रेक गेली. कॅन्सराची पिडा गूण जाल्ली. तिणें बरयल्लो बूक फूल ऑफ ग्रेस, संपूर्ण कृपा, ह्या बुकांत तिणें तिचें हें गडीत विवारून बरयलां. एका काळार काळोखांत आसली, एका काळांत संवसाराचें सूख बगून आसली. सोम्याक पळोवंक ना म्हणून तिणें नेगार केल्ली. आतां त्याच सोम्याक ती परगडता.
कोणाच्या जिवितांत काळोख आसा, कोणाच्या जिवितांत संवसाराची कुशलकाय चड आसा, तांकां वचोन जेजूचो मोग कितें म्हणून ती शिकयता. मोगळ भावन आनी भयणीनो, आज आमी आचरण करची फेस्त मगदलाचे मोरीचें जिवीत अशेंत आसलें. तिच्या जिवितांत 7 देंवसार ते आसले, जावंक पुरो विविध नोमण्याचे कश्ट तिचे ते आसले जावंक पुरो, वडण्यो पथकां आसलीं जावंक पुरो. पूण सोम्यान आपडनो गूण केल्या उपरांत ती सोम्याच्या मोगांत रावली. देखून ती गेली आनी पयलें वचोन सोमी थंयसर फोंडांत नातल्या वेळार वचोन आपोस्तलांक तिणें सांगलें. वांजेलांत आमी परत वचना, पयलें जेजू दिश्टीक पडलो मगदलाच्या मोरयेक, जिवन जावन पयलें दिश्टीक पडलो तिका. आनी विशेश जावन कितें आमी पळयता, तिणें सोम्याक सोदलें, सोमी तिका भेटलो, सोम्या लागीं ती उलयली आनी सोम्याक तिणें परगट केलें. जिवितांत जाल्ली एक बदलावन. सोम्याक सोदलें, सोम्याक ती भेटली, सोम्या लागीं उलयली आनी सोम्याक तिणें परगटलें. ह्यो 4 संगती आज आमकांय करूंक तस्सो सोमी ह्या मगदलाच्या जिविता मुखांतर आमकां आपोवणें दिता. तर आमी कितें करया? आमी तिचे बरीच आमचे जिणेंत इल्लेशी बदलावन हाडूंक प्रयत्न करया. सोम्याक सोदून आमी हांगासर आयल्या, सोम्याक आमी पळयलां गे खंडीत जावन आमच्या मुखारच आसा. येवकरिस्तांवांत हांव आमच्या सोम्याक आमच्या काळजांत आमी स्विकार केला, आमचो सोमी म्हणून आमी वळखून घेतला. सोम्या कडेन आमी उलयल्या गे खंडीत जावन आमी उलयल्या, सोम्या कडेन उलयल्या, दुसऱ्यां कडेन आमी उलयल्या. आनी आसचें एकच काम त्या सोम्याक परगट करचें. देखून आमी जायत्यांक पळयता, जायत्यांक भेटता, जायत्या विशयांत आमी उलयता. थोड्या लागीं जायत्यो पदवी आसूंक पुरो, खंयच्यान ते हेरा विशयांत उलोवच्यान. पूण आज मगदलाची मोरी ह्या फेस्ता मुखार आमकां हर एकल्यांक आपोवणें दिता. सोम्या विशयांत उलोवंक न्ही, संवसाराच्या गजाले विशयांत खबरो उलोवंक, ताणें तशें केलें, ती थंय गेली, ताणें अशें केलें तशें केलें. न्हय, सोम्यान कितें म्हाका केलां, सोम्यान कितें बरेंपण म्हज्या कुटुंबांत केलां, सोम्यान कितें बरेंपण म्हज्या शेजारच्या जिवितांत केलां, तें उलोवंक आज सोमी आपोवणें दिता. देखून हें आमकां सोम्यान दिलें आपोवणें स्विकार करया आनी सोम्याचे आशिर्वाद आनी सोम्याची बेसांव आमी जोडटल्या सुवार्थची हातेरां मगदलाच्या मोरये बरी आमी जातल्या. देखून हिस्स करपा मागच्याक आतां आमी दिबी घालया आनी आमची सर्व मागणी ह्या समर्पणाच्या विधी मुखांतर ताका आमी भेटोवया. पयल्यान पयलें मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमचे सगळे कुटाम ह्या सोम्याक आमी भेटोवया. आमच्या कुटुंबांत आमची वडिलां आसात, कुटुंबाचे सांदे आसात, पती पतीन भुरगीं सगळीं आसात. मोगळा जेजू हे पवित्र कुटाम तुवें म्हाका दिलाय, ह्या कुटुंबा खातीर हांव तुका अर्गां दिता. ह्या वेळार सगळें म्हजें कुटाम तुज्या पांयां तळांत समर्पिता. कुटुंबांत मोग आसा, एकवट आसा, ताचें सांगता आमच्या कुटुंबांत इल्लेशें रागी आसा, मोसोरी आसा, ना समाधानी आसा, पिडाय आसा. जेजू ह्या वेळार ते सगळें तुका समर्पिता. आमच्या कुटुंबांत तूं ये जेजू आनी आमच्या कुटुंबांत रावन आमचें कुटाम तुज्या मोगाचें कर, तुजें बेसांव आमच्या कुटुंबाचेर घाल. घे सोम्या, घे तूं आतां कुटाम म्हजें समर्पिता. घे सोम्या, घे तूं म्हाका कुटाम म्हजें दिता तुका. घे सोम्या, घे तूं म्हाका कुटाम म्हजें समर्पिता. आमचें जिवीत सोम्याक समर्पिया. मोगळा जेजू, एक अपुरबायेचें जिवीत तुवें म्हाका फावो केलाय. ह्या जिवितांत म्हाका कितें जाय तें तुवें दिलाय. बरी भलायकी दिल्याय, बरी इश्ट मंत्रां दिलाय, बरें घराणें दिलाय, बरो वावर दिलाय. हर एक संगती म्हाका कितें जाय फावो केल्या गरजां दिता. पूण जेजू म्हज्या जिवितांत जायते अवगुणी आसात. तुजे जावन पयस वरचें,
तुझ्या काकुळतीतावन पयस व्हरचें परत जेजू म्हजें जिवीत तुका समर्पिता म्हज्या जिवितांत तूं प्रवेश आ जेजू म्हजें तें एक जा जेजू परत म्हाका बरो कर तुज्या वाटेन सोंपोवंक सदां नितीसो मोगासो व्यक्ती जावन जियोंक जेजू म्हज्या जिवितांत तूं प्रवेश आ म्हजें जिवीत तुका समर्पिता सोमिया गे तू म्हाका जिवीत म्हजें समर्पिता गे सोमिया गे तू म्हाका जिवीत म्हजें समर्पिता आमची सगळी फिरगसकोटां सोम्याक आमी समर्पिया मोगळा जेजू आपुरबायेचे फिरगसकोटां फाव केलाय बरो फिरगस विगार धार्मिकां लायक मुखेली वाड्याचो दुर्कार जायती फिरगस घरां एकवटीत समुदाय तुवें फाव केल्ल्याक तुका आमी अर्गां दिता आनी तुका ह्या वेळार परत जेजू हे सगळे फिरगस समर्पिता आमच्या फिरगजेंत सदांच बरें करूंक एकामेकाच्या गरजान पावोवंक फिरगजीच्या आनी एकामेकाच्या उदरगते पासून वावरूंक आदार दी फिरगज याजका संगता मेळोवन फिरगजीची सर्व योजना तशेंच तुजी सुवार्ता परगटूंक आमकां तुजी हातेरां कर जेजू समर्पिता फिरगस म्हजी सोमिया गे तू म्हाका फिरगस कोटां समर्पिता गे सोमिया गे तू म्हाका फिरगस कोटां समर्पिता निमाणी आमची सगळी मागणी आमच्या विनवण्यो समर्पिया जावंक पुरो काम ना जावंक पुरो पिडा आसा जावंक पुरो ना समाधान आसा जावंक पुरो आमच्या जिवितांत विविध रितीचे समस्या आसात ते सगळे आमी सोम्याक समर्पिया ताच्या पांयां दवरया आनी ताची बेसांव जोडया घे सोम्या घे तूं आतां विनवण्यो आमच्यो समर्पिता गे सोमिया गे तू म्हाका विनवण्यो आमच्यो समर्पिता गे सोमिया गे तू म्हाका विनवण्यो आमच्यो समर्पिता सोम्याचे बेसांव स्वीकार करतना ताचे आशिर्वाद आमच्या जिवितांत कुटुंबाचेर आनी आमची सर्व मागणी कितें आमी सोम्याक मेळटल्या तांचेर आमी मागया गावया गीत येद्या सकाळ इथ्या वडा सक्रामेंता सस्तां नामं करुया पूर्वीला त्या रूपा नव्यो रीती आधार्या सल्वोन्मेच्या उस्कत्वीसी बाबा ताची बोलतीव्या जसे बापा तसेच पुता उल्हासाने स्तुतीसा पोतवी महिमा सस्ना एका स्थळ्यान सीता तू करो गायच्या स्पिरिता समास प्रार्थुया हे देवा विचित्र सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांत आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर
जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना Gesù nabi aja panggilnya Satan tori wajya bukta Deusa kaca nawan polta Ore bire Bore sata Daryang sampling tu pemaita Anlam periang pauta Kite sarya Takundita Lana wala Buso karta Mogachano ami servanga ser santantune chapaya talanga serasau Tachamari fa sergim bapanam cherutल्या स्वरूप करांक अर्घ दिवंक हांगा सरायल्यां आमकां मेळ्ळें सर बरेपणा खातीर उपकारां खातीर अर्घ आमी दिवया एकल्याक परिक्षेक बरे अंक मेळोवन पास जाल्ल्याक अर्घां दिता आसतना ताचे संगता आमच्या जिवितांत देवान वतल्या स्वरूपकारां खातीर अर्घां दिवंक सांगता म्हणया अर्घां तुका समया जेसू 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 आमच्या उपकार्य मनसो नमान संतांतोनीक पाठोवन आमी सांगता म्हणया मुच्या काळजांत तुका नमान हे संतांतोनी हजार पुढे तुका नमान तू जावन सायबितर पणगण देव कुटपेचे जेजू आनी तुझ्या थंय तुझ्या सरपीक बापा सांप्रांत कसो भोव काळतो आनी भोव अजापाचो पूत जावन बागी जावन आसाय उगडास कर आजा पंचा संता आपल्या गरजांत तुका उलो मरल्या कोणाकच कुमोक आनी बुजवण वेकार करूंक नाय उगडास कर तू कृपेन ग्रेस्त आनी जेजू बाळकसो मामागसो इश्ट जाल्ल्या निमती थीर पातीने धैर्य कान घेवन आनी मुझे मागणे निर्फळ जावचे ना म्हणून खंडीत जाना जावन तुजो आदार हांव सोदतां ये संत आंतोनी आजा पंचा संता गरजेवंताच्या आदारा म्हाका तुजी कुमोक जाय गरज म्हाका या उपकाराची मौनपणी आमच्या वैयक्तीक गरजां पासून आमी मागया सबारण तांची गरजो कितें आसात इरादे कितें आसा तें बरोवन घाल्ले आसात तांचे पासून आमी मागया एकल्याच्या कुटुंबांत तशें संध्यानी आयतराच्या मिसाच्या बलिदानान भाग घेवन संजेच्या कुटुंबाच्या तेर्सान भाग घेवंक एकल्याचें फ्लॅट ताचे नांवार जावचे खातीर एकल्यान काम केले पयशे वेळार मेळचे खातीर एकल्याचे लोन फारीक जावचे खातीर एकल्याचे रिवॅल्युएशनाचे अंक बरे मेळचे खातीर दोगां जाणां बरी भलायकी मेळचे खातीर चौगां बरें काम मेळचे खातीर एकल्याचे बाळंतेरपण बऱ्या तरेन जावचे खातीर एकल्याच्या कामाचे दस्तावेजाचें काम बऱ्या तरेन बेगीन जावचे खातीर ह्या इराद्या खातीर आमी मागया तशेंच आमचे वैयक्तीक गरजो आसात आनी आमचे कडेन मागूंक सांगलें आसा तांचो उडास आमी काडया आमच्या कुटुंबांत आमच्या फिरगजेंत आमच्या वाड्यांत आसच्या सरपिडेस तांचो उडास काडया तांचे पासून आमी मागया सबार जाणां चिकित्सा जोन आसा तांचे पासून आमी मागया ह्या आमच्या गरजांनी संतोन बापातान आदार मागून ताचे मजत मागून सांगता म्हणया देखून या मुच्या गरजेन म्हाका बसय आनी त्या पातयेन हांवें मागचो उपकार म्हाका दी हो उपकार म्हाका मेळटस तुज्या दुर्बळेच्या ग्रासाक कांय पुणे काणीक दिता तुका उतर दिता
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी म्हाका आशीर्वाद दी आमीन. ये वर्त्या संता संतांतोनी तुझ्या मागण्या वरवीं मोर सुख आनी वरां देंवसार आनी सर तरेची वशाची पिडा पयस सरता म्हूण उडास कर. तुझे मरी पात पिडेस्तां बळयकी मेळटा. उसमळ दर्यो थंड जातात. बंदी म्हणजे सांगली तुटून पडटात. तोंडे उठून चलतात. कुरडे पळयतात. केपें आयकतात. मने उलयतात. भायर पडले वस्तू मेळतात. ल्हान व्हड तुजेडे मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरी अपयग्रस्त अपय जातात आनी आमच्या सर घर सांग तो पावताय. सर पातीनी तुजे दवर तुजे कुमो कमी मागता. इतल्या व्हडाचेर मी मागता ते सर आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसारांत दाखय आमीन. सांत आंतोनिया मापसोत विनाती कर. Cristo बसना कमी पावसांचे खातीर प्रार्थुया. सर्वेस्परा सस्नाच्या देवा तुवें पादुवाच्या बागेवंत आंतोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आसल्यांचो तीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करूंक आमी शिकों आनी सगळे आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळो. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक आमीन. सांत आंतोनीच्या रेलिकेचो आशिर्वाद जोडूंक आमची तकली बागोवया. सर्वेस्पर तुमचे सुवे आसूं. तुमचे सुवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आनी सांत आंतोन तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमीन. ये तर जायगी तुका